मोगाच्या भवान आणि बहिणीनो, तुमका सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर कार्मेल इतफ्रादींचे नावे मोगासो प्रणाम. आज सप्टेंबर महिन्याची 5 तारीख, सदाकाळाच्या 22व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज मता आज कोलकाताची मदर तेरेसा हिचें स्मरण करता. तशेंच आज भारतांत शिक्षकाचो दीस जावन आसा, टिचर्स डे. आनी ह्या वक्ता सर्व टिचरां खातीर आमी मागया प्रत्येक जावन आमकां शिकयल्ल्या सर्व टिचरांचो ह्या वेळी उडास काडया आनी देवाची मिसनार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर पडोवन दी म्हूण मागया. जर आमकां आज कितेंय बरोवंक कळटा, बरयल्लें वाचूंक जाता आनी वाचल्लें समजता जाल्यार हाच्या फाटल्यान टिचरांचो पाठिंबो, टिचरांनी जी सेवा मस्त आसा त्या देखून उडास दवरया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. देवाचे उतार आयकूंक आनी ह्या विशीं नियाळ करचे खातीर त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचें अमसो नियाळ पयल्या वाचपाचेर आसले वरवीं आमी देवाचें उतर आयकुया. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 3 बोळो 18 तावन 23 म्हणासर. फर्स्ट लेटर टू द Corinthians, chapter 3, verse 18 to 23. भावा बहिणीनो, तुम्ही कोणेय आपणाक टोकोवचे नाका. जर एकलो ह्या संवसाराच्या नियमाप्रमाणे आपूण एक जाणार म्हूण चिंता, तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज. कित्याक ह्या संवसाराची जानवाय देवा हुजीर एक पिशेपण सै. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, बुदवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो संपोवन घालता. आनी तेंच पवित्र पुस्तक परत्यान म्हणटा, बुदवंतांची चिंतना कितली फोकोळ म्हणून सुमी बरोवच जाणा. ह्या पासत मनशा विशांत कोणेय भाडाय चिंची नाका. नीज जावन सकडी तुमचेंच. पावल जावं, अपोल्लो जावं, केफास जावं, संवसार जावं, जिबी जावं, मरण जावं, आतांचो वा फुडलो काळ जावं, तें सगळें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताचे, क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर, वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी मोंती सायबिणीच्या फेस्ताक तयारायक नसो आनी थोड्याच दिसांनी 3 दिसां भितर मोंती सायबिणीचें फेस्त आमी संभ्रमतल्या. तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताचे उल्हास पटयता. पयलेंच कित्याक हांवें परत्यान तुमचे लागीं उलोवचें येवच्या ब्रेस्तारा, त्या कारणा खातीर. मोगाचेनो विशय असो आसता, आमी एक वाचप वाचलें, गंभीर वाचप तें. एक उद्देश शेवट दवरनो सान पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्लें वाचप. आनी ह्या वाचपांत सान पावलो आमकां थोड्यो गरजेच्यो विशय जे कितें आमच्या मुळावी क्रिस्ती जिविताक गरज, तसलो विशय आमचे मुखार मांडून दवरता. आनी पयल्यान पयलें म्हणटा, तुमकां कोणेय टोकोवचें न्ही. तुमी फटोवन पडों नाकात, सुको नाकात आनी जानवायाच्या अमलांत बरो नाकात. खंयची जानवाय?
ह्या संवसाराची जाणवाय बुदवंत काय जे कितें ह्या संवसारांत आमी म्हणटा ह्युमन इंटेलिजन्स कितें म्हणटा आमी ही जाणवाय तुमी तुमकां आसा जाल्यार ह्या विशयांत तुमी सर्तीक चिंतचें गरज ना. कित्याक ही जाणवाय थोड्या दिसांची मात्र. ह्या जाणवायांत सत्व ना, पकोड तशें म्हणून संवसारी जाणवाय गरज म्हणून न्ही. तुमी म्हाका अपवाद चिंती नाकात. जर एकलो शिक्षकाचो दीस आज एक मॅथ्स टिचर जावं पुरो, एक सायन्स टिचर जावं पुरो, एक इजनेर जावं पुरो, तांकां जाणवाय आसा. आनी ती जाणवाय पोकोळ उतड उपकाराची न्हय म्हणून हांव सांगना. सांपावली खंडी जावन जाणारी तो शिकपी. पूण आमी उलोवची जाणवाय ह्या संवसाराची न्ही. पूण ह्या संवसाराची जाणवाय जर तुज्या तकलेक चडली, तुका बुदवंत काय जायती आसा म्हूण भोगलें, तर ती जाणवाय कितली आसुनी उपकाराक पडची न्ही म्हणटा सांपावल. हें आमी समजून घेवंक जाय. हें आमी अर्थ करून घेवंक जाय. आनी त्या देखून तो म्हणटा जर कोणी ह्या संवसारांत आपुणूच बुदवंत म्हूण चिंतता आनी आपणाच्या की व्हरतो कोणी ना म्हूण चिंतता, सांपावल म्हणटा ताका संपणान घालूंकय देव शकता. पळया मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, एक उदाहरण हांवें दिवचें समजोने खातीर. जायते फावटी आमी चिंतलां, आयकलां, वाचलां. थोडे 10 वर्सां उपरांत, 25 वर्सां उपरांत, 500 वर्सां उपरांत सिरकोन पडतात. एका खंयच्या एका कर्तुवाक लागून जावं पुरो सोरचेंगी वा खुनगी कितेंय एक जाता. सुमार वर्सां उपरांत खंय एकडे सिरकोन पडतात. कशें पडतात? एक क्लू ते सोन येतात. कालेमणी एक मिस्टेक करतात. पुरा कितलें धांपून दवरून प्रयत्न केल्यारय एक कितें म्हूण एक सोडतात. सांपडावन पडतात. कशें? थंयसर आसा जाणवाय देवाची. ते देखून जेजू म्हणटा ताका आनी हांव लागू करना, पूण तुमच्या समजणे खातीर सांगलें. आमी कितलें बुदवंत म्हूण चिंतलें जाल्यारय आमचे लागीं एक केंसाच्या जडाय तितलो म्हूण येत तितलें उणेंपण आसाच. आनी तें आमकां नास करूंक पडटा. नास करूंक सोदता. एक ल्हानशी येर आसात आमच्या जिवितांत आनी त्या येर फ्रॉम दॅट क्रॅक आमी सोलवता आनी आमी संपरून पडटा. पूण ती येर वा तें क्रॅक वा ती जडाय केंसाच्या जडाय तितली कसाय मोगाची भावना वयनो मिलीग्राम ती जावंक पुरो, पूण ती भोव गरजेची आनी ती सर्गींच्या जाणवायेन मात्र भरूंक साध्य आसा. ते देखून आमी कोणीय आमच्या विशयांत बडाय उलोवची न्ही. बडाय उलोवची न्ही. कित्याक म्हळ्यार बडाय उलयतना पडची संभव आसा. गौतम बुद्धा हाच्या विशयान तुमी आयकलां जावं पुरो. एक गडीत चारित्रिकी वा लोकांनीच्या तोंडांतल्यान आशार प्रसय जाल्लें घेवन म्हाका कळीत ना, पूण हांव तुमकां सांगतां. हें गडीत अशें आसलें. बुद्धा एक नाबार्दीक शिकोणदार कळीत आसा तुमकां. आनी ताका ज्ञानोदय जाल्लें म्हणटात बौध्द गयाच्या कमळांत. जाणवाय मेळिल्ली ताका. बुदवंत आसलो तो. जाणटो म्हणत. आनी जायत्या जाणांक शिकोवन दितालो. आनी केदाळे ताणें शिकोवन दिता आसतना धरणीर बसचें आसलें. पेटाळ्यार न्ही वा उबा जाग्यार न्ही. सर्ताव जावन
शिक्षक वा गुरु उभा राहायच्या जाग्यार बसून शिक्षण दिताले, पूण वो जनेरच बसून शिक्षण दितालो. आनी एक दीस एका ताच्या शिष्यान विचारलें ताचेर, "गुरुजी, तूं कित्याक धरणेर बसताय? तूं आमचो गुरू, तुवें वयर बसोसाय." आनी बुद्धान दिल्ली जाप बदलून कांयची जानवेची जाप तो म्हणालो, "वयर बसतना पडल्यार सट्टांकी कळटा." पळया, एक गुरू, एक ज्ञानोदय जाल्लो व्यक्ती आपणाची बडाय उलयना, बगर आपणाकच कालतो करता आनी धरणेर पडटा. कित्याक ताका कळीत आसलें की हांव एक नाल्यार एक दीस पडचें चान्स आसा, अवकाश आसा. कित्याक हांव मनीस पडचें स्वाभावीक. त्या देखून जागृत आसुल्लो. तशेंच मोगाचे भाव भयणो, आमी तशेंच चिंतूंक जाय. जर आमी बडाय उलयता, आमची बडाय जाय. सांग पावलून सांगचे प्रमाणे क्रिस्तावेर. कित्याक सांग पावल म्हणटा, आमी सगळी क्रिस्तांत एक जावन आसा आनी सगळी आमचें जावन आसा. आमचे मदें फरक ना, व्यत्यास ना. जें कितें संवसारांत आसा आनी कितें आमकां मेळोंक आसा तें आमचें. पूण तें सगळें आमकां मेळटा क्रिस्तांतावन मात्र. एक घडी तुमकां आयच्या वाचपाचेर हांव व्हरतां. आयचे वाचप जेजून आपल्या शिसांक आपोवचें जावन आसा. सिमोनची 2 आनी दोनीर तो शिकयता आनी थंयसर तांकां तो आपयता. निमाणें पुरा मासली आनी धरून जाल्या उपरांत, कित्याक तांकां मासली मेळोंक ना तल्ली, तुमी वाचा मागीर. मागीर तांकां जायी परती मासली मेळटा आनी तेन्ना ते घाबरतात, तांकां अजाप जाता आनी ह्या संगती मदें जेजू म्हणटा, "तूं ये आनी म्हजो पाटलाव कर." आनी सिमोन आनी ताचो भाव सगळे सोडटात आनी जेजूच्या फाटल्यान येतात. पिशे पडणेंगी सामान्य ज्ञाना प्रकार, मनशाच्या जाणव्या प्रकार ताणें कितें करूंक जाय आसलें? ती मासली आनी पुरा इकून ताचे पयशे मेळोवन ताचे उपरांत तांची व्याप्त चिंतची जाली. सुम्याची ताका वळख ना तल्ली. पयले पोटी पयशे मेळचे तांकां. जाल्यार सगळें सोडतात आनी सुम्याच्या फाटल्यान वतात. सगळें सोडटा आनी सुम्याच्या फाटल्यान वतात. मनशाची जाणवयाच्या की वयर ताणें देवाच्या जाणवयाचेर आपली पतयेनी दवरली. तुजें झाड दुसरे कुशीक घाल आनी ताणें झाड घालें. कित्याक दुसरी कूस जावन आसली देवाची कूस. येदोळ म्हणसरी मनशाची कूस. पूण जेन्ना ताणें देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालो, तांचें जिवीत बदलावण जालें. आयचें फेस्त मदर तेरेसा नावाडदीक ती. कित्याक नावाडदीक? तिणें आपणाचेर पातयेल्लें उणें, देवाचेर पातयेल्लें चड. आमकां सांगतात तिणें नवें रिलिजियस मेळ प्रारंभ करता आसतना तेजे लागीं पयशांचो बरो नातुल्लो. थोडेच पयशे घेवन देवाचेर संपूर्ण पतयेनी दवरून देवा खातीर आपलें मिसांव सुरू केलें आनी ती सक्सेसफूल जाली. ती जिखली. कित्याक? ती देवाचेर पातयेल्ली, आपणाचेर न्ही, आपणाच्या जाणवायचेर न्ही, आपणाच्या येवजणेचेर न्ही, बगार देवाचेर. मोरी संपूर्णपण म्हणटा, हांव देवाची साकर, हांव सुम्याची साकर. आपणाची न्ही, आपणाच्या बुदवंतकायाची न्ही, आपणाच्या शाणेपणाची न्ही, आपणाच्या सत्तेची न्ही, बगार हांव देवाची, सुम्याची साकर. मोगाच्या भाव भयणो, जायते दाखले आमी दिवयेत, पूण हे सर्व दाखले आमकां एकच सांगतात, केन्ना आमी देवाचेर पातयेता, देव आमकां राखता, सांबाळटा आनी तो आमकां संपूर्ण करता. आनी निमाणें कितें सांत पावल सांगता तें भोव गरजेचें. तुमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवाचो. कित्या खातीर? आमी एक जावंक जाय, आमी देवात एकवटूंक जाय. देवान आमकां रचलां आपल्या सख्याचो आनी स्वरुपाचो. आनी एक दीस परत्यान
त्याच देवा लागीं आमी एक जावंक जाय आनी क्रिस्त आमकां त्या देवा तें आपण व्हरची वाट जावन आसा. हेंच आमच्या जिवितांत जावं दी म्हूण मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. संवसार आनी तांतले निवास ही सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर दवरला. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सर्वंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुजें मुखामोळ पळोवंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू.
भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. पवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर 9 नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार. ही सगळी मिसां कोंकणी भाशेंत आसात. 1.5 घंट्याक एक पोटी म्हणले बरी मीस आसा. ताचे उपरांत नोवेन आसा. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15
कन्नड भाशेंत. ह्या नोवेनाक आनी बाळूक जेजूच्या मनाक भेटोवच्या मिसाक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. सांगतच हांगसर कुमसार जावंकी तुमकां अवकाश आसा मिसा पयलें. आज सर्व टिचरांचो दीस आमी आचरसितना सर्व शिक्षकांक आमी ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. बाळका जेजूची आशिर्वादां सर्व टिचरांचेर तांच्या वावराचेर आमी मागता. तशेंच नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांकांय आमचे दिनवास. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर पॉल ऑगस्ट, फादर एडविन कुलासो कापुचिन मेळाचे हॉस्पेट मोडबिद्रे तावन, सिस्टर सोफी तेरेज कर्मिलीत, डिम्पी जुलियाना मचादो हिरगण कारकळा तावन, लाजरस नोरोना कंजूर मार्ग मुंबई तावन, रोजी डिसोजा सिरसी तावन जल्मदिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. फिलिप आनी लविना फर्नांडीस यशवंतपुरा बेंगलोर तावन, टेरेन्स आनी मायकल पीटर आनी तेरेजा दोरतियारांना बेंदूर मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमचें मागणें. देवदीन हॅरी एडमंड रोड्रिगस मुंबय तावन, तशेंच आल्वारीस कुटुंबांत देवदीन जाल्ल्या सरत्म्यांक शांती मागोवन विल्मा सिक्वेरा मुंबय आतां सिंगापूर तावन, गेब्रियल डिसोजा कुंटीबायल कारकळा तावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो ब्रेस्तार मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.